भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणत जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळार उतार देवाचे आमकां जण एकल्यांक म्हणटा गी 190 दिसाची एक बसवणी. देवान जे कितें बसयलां ते हर एक दिसा आमच्या जिवितांत तो पूर्ण करता. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाक अर्घ दिवंक हे स्वत्र जमन आसतना उतार म्हणटा गी जुवांव प्रमाणे शुभ वार्तांत 22:15 जुवांव प्रमाणे शुभ वार्तांत 22:15 जॉन चॅप्टर 15:5 म्हजे विणे तुम्ही कांयच करूंक शकचे ना. म्हजे विणे तुम्ही कांयच करूंक शकचे ना. हे अपूर्वायचे उतार. ताचे पयले आमकां म्हणटा वय हांव दाखवाल तुमी फाटे जो कोण म्हजे थंय रावता. परतून पळया जो कोण म्हजे थंय रावता तो यथेश्ट फळ दिता. कोण जेजू क्रिस्त तेंची येता जेजूचे समाधान अनुभव करून घेता जेजूचे बरेपण अनुभव करून घेता पातकांतून मेकळे जाता वायटा पाठ करता द्वेषांतून विंगड जाता मोसरांतून विंगड जाता सोम्या थंय तो रावता तो यथेश्ट फळ दिता. यथेश्ट फळ दिता. आनी परतून म्हणटा की कित्याक म्हजे विणे तुम्ही कांयच करूंक शकचे ना. म्हजे विणे तुम्ही कांयच जे कितें करीचे जाल्यार तुम्ही म्हजे ते रावून म्हजे ते एक जावन म्हजे ते वंदवून हांव तूं सांगाता काम करया. कित्याक पयल्या कोरिंथकारान 3:16 म्हणटा की म्हजो आत्मो तुजे भितर आसा. तुजी कूड म्हजें मंदीर जावन आसा. म्हजो आत्मो तुजे भितर आसा. तुजी कूड आज म्हजें मंदीर जावन आसा. त्या खातीर सदांच हांव तुजे भितर आसा. आज अनुभव करूंक जाय. जायते पटी म्हणजे आमी जाय नाकार आत्म्याची ह्या संवसाराच्या उलोवण्याची ह्या संवसाराच्या गजाल्याची उतराचेर पातयेवन आमचो दीस आमी आराम करता. जेजू क्रिस्तच्या नांवान जेजू क्रिस्तचे त्या बसवणीच्या उतराचेर पातयेवन हो शुक्राचो दीस आमी आराम करया. ह्या शुक्राच्या दिसा अपूर्वायचे उतार म्हणटा की म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. आज जेजूचे विणे जेजूच्या भायर आमच्यान कांयच करूंक जावचें ना. कित्याक जेजू आमची घटाय जेजू आमचो आदार जेजू आमचो सर्वस्व जेजू आमचो जीवदातर जेजू आरंभ जेजू अंत्य जेजू आल्फा जेजू ओमेगा जेजूस आमची सर्वस्व जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या दीस आराम करया. जेजूच्या उतराचे पातयेनी दवरलो दीस
जेजूच्या उतराचे भरोसो दवरलो दीस आयचो आमचो जावं दी. त्या उतराचे पातयेवन आयचे उतार जावं सा जॉन चॅप्टर 15 वर्स 5. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 5 बरोबर वाचया. हो दीस ह्या उतराचेर ಹೊಂದುವನ್ आयचो दीस जेजूच्यान आराम करता आसतना येवची अडकळ्यो, येवची इराराय, येवची अडचण्यो, येवची सगळी काळोखाची मोडा दुबाव अस्कत काय सगळें आमकां सोडून वेतलो. देव आमच्या मुखल्यान वेतलो आनी सगळे दोंगराक तो समतोल करतलो. सगळी काश्याची दार तो पिठो करतलो. एक लोंकडाचे आडंबे तो मोडून घालतलो आनी तो स्वयं आमच्या सांगात रावतलो. आराम करया म्हज्या मोगाचे दीस जेजूच्या नांवान एकडी आमचे तळे दांपया आनी अर्घा दिवया. ताणें आमच्या जिवितांत जायती बऱ्यापणां केलात, असर्य केलात, आशिर्वादीत केला, बेसमानी भरला. आज सकाळी उठता सुटसुटीत जालाय जांफरो काल न्हिदता राती कठीण पाठीची दूख आसते. सकाळी उठता आसतना जेजू तुका बरें केला. जांफरो कालच्या दिसा कटी उसमाडाय असते. ह्या सकाळीच्या वेळा ती उसमाडाय तुजी पयस केला. जांफरो खंयच्याय पिड्यान मारेकार पिड्यान वळवळताय खावंक जेवंक जायनातले. ह्या सकाळीच्या वेळा कितेंय केलेय तुवें कांयच तुका समस्या ना, प्रॉब्लम्स ना. कित्याक ह्या सकाळीच्या वेळा एक नवी सकत देवान तुज्या जिवितांत देवयला. त्या सगळ्या बऱ्यापणा त्या देवाक आमी अर्घा दिवया, वाकणया आनी दिनवास या. बापा तुझ्या मोगा खातीर, तुझ्या काकुती खातीर, तुझे विचित्र अगणित सत्य खातीर हांव काळजांतल्यान अर्घा दिता, वाकणटा, दिनवासता. कित्याक तुंच म्हजो आदार आसरो जावन हर एक दिसा म्हाका सांबाळ व्हरच्या कारणां खातीर तुका आमी अर्घा दिता. आमेन. बघाचे न्हू आमी एक उतार घेतले अपुरबायेचे जुवा प्रमाणे शिपतात 15 वळी 5 म्हणटकीर वय हांव दाखवाल तुमी फांटे, हांव दाखवाल तुमी फांटे. जो कोण मुजे ते रावता तो येतेश्ट फळ दिता, येतेश्ट फळ दिता. हांव तुमकां एक अपुरबायेचे टेस्टिमनी म्हणटा. एक भाव प्रत्येक दिसा लास्ट विकान म्हाका मेळ्ळो आनी हो भाव म्हणालो की ब्रदर म्हजो व्हडलो बिजनेस आसलो. एकच पटी हो बिजनेस सगळ्याक पडलो. फाटल्या 2.5 वर्सान लाखांनी रीण जाले, सुमार 80 लाख रीण जाले. 80 लाख रीण जाल्ल्या वेळार म्हाका दिसलें हे गोमट्याक दोरी नाजाल्यार बांय मात्र. एक बांयचें उदक दिसलें आनी एक गोमट्याक दोरी, दुसरें कांय दिसना म्हाका. तसले समस्या वळख जालो आनी एक दीस राती हांव सुमार 9 वरां म्हाका जीव काण घेवन भोगणां येयली आनी इल्लोसो पियालो आनी वचून बांयत उडलो. आनी बांयत उडलो कोणाकय आवाज येयलो आनी सगळ्यांनी म्हाका वयर काडलो. तांतूय वाचोंक तांतूय मरोंक जावना. कित्याक देव तशें बरें करूंक दिना. आमी जायते चिंतयेत म्हज्या मोगाचे न्हू. आमी कितले हांव तशें करता, हांव अशें करता, हांव तसो जाता, हांव असो जाता, हांव ताका बुडयता, हाका लुटता. आमी जायते चिंतयेत. ताका अन्याय करता, ताजो जागो भितर घालता, ताका कांयच नासतना करता. म्हाका एकल्याक सगळें जायचें. आज उतार देवाचे आमकां अपुरबायन म्हणटा पळया म्हजे विणे तुमी कांयच करूं शकना. अद्भुत आत्म्याच्या हातांत सांपडोन ताच्या प्रेरणाखाल आमी जियेता जाल्यार तो सांगता तुवें कांय भिवची गरज ना. सगळें हांव तो खंत दाखयतलो. ते सगळें एक कर जागोय तुज्या हातान दितलो. तूं कांय भिया नाका. तूं शांत राव आनी स्ट्रॉंग राव. कोर्ट न्हय हायकोर्ट म्हणशीर वच कित्याक हांव तुज्या सांगात आसा. कोण म्हणटा? देव न्हय, देव सांग. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू हो भाव म्हणालो 80 लाखा वयर म्हाका रीण आसलें. त्या दिसा हांव बांयत उडलो तांतूय मरोना वाचलो. आनी कितें करचें म्हूण कळोंक ना म्हाका. सगळ्यांत चत्राय सांगलें म्हाका, सगळ्यांनी बुजयलें आनी थोड्यांनी म्हाका इल्लेशें हेल्प केलें म्हज्या कुटुंबादारांनी. जाल्यारय म्हज्या रिणां वाट मेळना. सदां दनपारां सांजेर हांव पियातलो. जिवीत नाका म्हण चिंतलें. रीणकारी घरान दोशी करतली. कितें करचें कितें करचें कितें करचें कांयच समजनातलें म्हाका. जीव काणयो की जायना, वाचूंक की जायना. तसल्या परिस्थिती संपडात आसतना म्हजी बायल सदां 3 ते 4 मागणें दिमिगान मागणें करताली, रडटाली, मागणें करताली, रडटाली. म्हजी मम्मी ताका सांगात दिताली, ती रडटाली, मागणें करताली. एक दीस म्हाका अशें भोगलें की ती रडटात. हांवूय तांच्या सांगता वचून बसता. कितें म्हणी जाला, देव कितें म्हणी करतालो जाल्यार तें करूं दी म्हणून हांव तांच्या सांगाता बसतो. आनी बसता आसतना कितेंय म्हाका अनुभव भोगलो. त्या येवकरीच्या आराधन करता आसतना ब्रदर तुवें सांगलें श्रीप्त जेजू आराधन ताका कळीत आसा. साम 139 वर्स 1 तुवें उतार म्हणलें की सगळें तुजे भितर कितें आसा ताका कळीत आसा. तूं वळखतलो देवतो, तुका वळखतलो देवतो, तुका वळखतलो देवतो. हांव सडनली दिमेर पडलो आनी म्हणलें की सोम्या तूं म्हाका वळखता. 80 लाख रिणान म्हाका बुडोवन घाला
हांव आज फसला, म्हाका वाट दाखय. रडलो रडलो रडलो. म्हजी सूख नातली ब्रदर. हांवें म्हज्या इश्टाचेर पातयेवन दिल्ले. हांव बेबदो न्हय ब्रदर. हांवें बरें जिवीत जियलो मनीस. हांवें दुसऱ्या आदार दिल्लो मनीस. कितें जालें म्हाका कळीत ना. ह्या लाखांनी रिणाक हांव सांपडलो. हांवें तालेंतवंत म्हाका जायती जाणवाय आसा. म्हाका कितें पळय करूंक वता आसा, कितें खंयचें काम हाताक घेतलें तें हांव तातूंत फळादीक जाता. कित्याक बरी एक तालेंत म्हज्या जिवितांत देवान दिला. म्हज्या मोगाचेर त्या दिसा रितीन ताणें डिसायड केलें की दनपाराच्या मागण्याच्या वेळार हांव आनी सोरो पियाना. ताणें त्याच दिसा सक्रामेंत जेजूक भास दिली की जेजू ह्या उंड्याचेर तूं जिवो आसाय, मांस जावन म्हज्या मोद्या आसाय. सोम्या ह्या बंदकडे म्हाका सुटका लाभय. त्या दिसा ताका एक समाधान भोगलें. एक समाधान कित्याक म्हणल्यार जेन्ना तूं तुजें जिवीत सोम्याक समर्पिताय, सोम्याक जाय तुज्या तोंडांतलें एक उतार, जेजू म्हजें जिवीत हांव तुका समर्पीत. तितलेंच पुरो, तितलेंच पुरो. जेजू आशेता तुवें परिवर्तन घेवचें. तुवें जिबेंतलें एक उतार तो देव आनी तो सोमी तुजेतून आशेन आसा. दुसरें कांयच आशेना. तुमी चिंती नाका देव तें आशेता, देव हें आशेता. देव आशेता तुवें ताच्या सांगात रावचें. देव आशेता तुवें पवित्र जावचें. देव आशेता तुवें भाग्यवानपणान जिवीत जियोवचें. देव आशेता तुवें नवें जावचें. आनी कांयच देवाक गरज ना. आनी तांच इतलेंच म्हणलें सोम्या हांव तुज्या सांगात रावंक आशेता. म्हाका परिवर्तन कर, म्हाका परिवर्तन कर. व्हरती समाधान थंय जिवितांत देवली. त्या सांजे तो सोरो पिवना. परतून सांजेच्या आराधान मागणें पळयलें तेणें. परतून सकाळीं मागणें पळयलें. मागण्यान ध्यान दिलें. बायबलाचो सुरू केलें. कुटुंबाचो तेरसुबो आपुरबायन केलो. कुटुंबाचे मागणें तेणें केलो. 3 दीस उपरांत एक ह्या सकाळी कुमसार जालो. मिसा वचून सुरू केलें तेणें. सोम्याच्या आंगणांत रावंक सुरू केलें. देवाच्या घरांत रावंक सुरू केलें तेणें. जाता तितलो वेळ तेणें स्पेंड केलो मागण्यान म्हज्या मोगाचेर. आनी सडनली तो म्हणूंक लागलो की ब्रदर, जेन्ना हांव सोम्या तें रावलो हें टेस्ट फळ दिवंक लागलो. कित्याक म्हळ्यार जो बंद पडलो बिजनेस, लॉस जाल्लो बिजनेस उक्तो केलो. हांवें उक्तो केलो. त्या खातीर पळय म्हज्या मोगाचेर इसाकान ज्या प्रदेशान बांय खोंडली, ताज्या सांगात्यांनी ताज्या सांगात आसतना बांय खोंडली, कामाच्यांनी बांय खोंडली. त्या बांयत झरीचें उदक आयलें. कित्याक म्हळ्यार इसाक देवा सांगता बळवंत जावन आसलो. आनी प्रत्येक तरांनी दुस्मानान येवन ती बांय तांची करून घेतली. इसाक मुखार गेलो, अनेक बांय खोंडली. थंय झरीचें उदक आयलें. जेन्ना तूं देवा सांगाता रावताय, देवा सांगाता बळवंत जावन रावताय, देवा तें होनवन रावताय, वायटा पाठ करताय, हे नवें जिवीत तूं अनुभव घेवन मुखार वेते जाल्यार तुवें खणल्ल्या बांयत हर एका दिसा झरीचें उदक आसतलें. कितल्यो बांय बंद करूंक दुस्मान चिंतला रे, खंय तूं अनेक बांय खणटाय थंय झरीचें उदक येतलेंच. कित्याक तूं तुज्या देवा तें बळवंत जावन आसाय. तूं तुज्या देवा तें होंदवन आसा. त्या कारणा खातीर खंयच्या बांयत म्हज्या मोगाचें न्हू खाडाप येवचें ना. ह्या उदकाची जर दिसान आसतना रावचीच ना. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू हो भाव म्हणूंक लागलो ब्रदर, हांवें म्हजो बिजनेस चालू केलो. म्हजे सांगाती बरे मनशां म्हाका कामाक मेळ्ळी. ताणें म्हाका आदार दिलो. म्हज्या कुटुंबादारान येवन म्हाका हेल्प करून तें काम सुरू केलें. ब्रदर म्हजो बिजनेस आज टॉपर आसा. ह्या फाटल्या दिसांनी 20 लाख रुपया रीण हांवें कशें ना कशें फारीक केलां. ब्रदर हांव म्हज्या सोम्याचें बळवंत जावन आसा. मोगाचेर एक उतार 17 उडास दवरा. सोम्या थंय बळवंत जावन रावा. हर एका दिसा तो तुका एक वाट दाखयता. संवसारांत थंय न्ही, ह्या गंमत काय कुशाल काय ते पातकाच्या वाटेनी सोम्या थंय तो दयाळ आनी काकुळटा. ताच्या मोगान आमची काळसां लासूंक जाय, लासूंक जाय, लासाची. ताच्या मोगा थंय एक जावया. तोच तुमचो दीस आशिर्वादीत करूं दी, नंदनाचो करूं दी, बेसवाचो करूं दी. आमेन. म्हज्या मोगाचेर गायनांत आमी भाग घेवया. 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. हालेलुया. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू तूं म्हजो राय,
जेजू तूं म्हाका जाय अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका जेजू तूं म्हजो देव जेजू तूं म्हजो जीव हालेलुया जेजू तूं म्हजो देव जेजू तूं म्हजो जीव जेजू तूं म्हजो देव जेजू तूं म्हजो जीव हालेलुया जेजू तूं म्हजो देव जेजू तूं म्हजो जीव अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव म्हज्या भयणीच्या भुरग्याची साक्ष तुमकां शेजा म्हजे भयण 2 म्हयने पयले कातार डिलिव्हरी जाले नॉर्मल डिलिव्हरी जावन ताचे भुरगीं आनी ते बऱ्याक हुशार आसून ताणें घरा पावली आनी घरा पावल्या 2-3 दिसां उपरांत सडन चेरकेक आंगाचें टेम्परेचर चड जालें आनी ताका ताप आयलो आमी तेच दिसा रातीक चेडक्याक आस्पत्रेक एडमीट करिले एडमीट कर बुगी 10 ते 15 दीस चेडको आस्पत्रेंत आसलो ताजें मस्तुपटी ब्लड चॅकअप केलें करतना तें कॅल्शियम केदळाय हायच आसतली नॉर्मल रेंजाक येनासली मागीर डॉक्टरांनी ताका डिस्चार्ज करूंक आयकूंक आयकनासली आमी मस्तू ब्रदर प्रकाशा पिटिशन धाडली आनी ताचे खातीर मस्तू मागोवंक सुरू केली आनी आतां भुरगो डिस्चार्ज जावन घरा आसा आनी बऱ्या भलायकेर आसा आनी हुशार आसा इतले व्हड आजाप केल्या देनिया देवाक हांव काळजांत घालतां. Praise the Lord. I am Flavia from Goa. I would like to give my testimony. My daughter had fever for 6 days, so we had say petition to Brother Prakash to pray for my daughter, and he gave me the word of God. Isaiah 57 verse 19, and Jeremiah 17 verse 14, and Psalm 30 verse 2. We kept on repeating the word of God every day, and now she completely well. I would thank to Brother Prakash and his team for praying for us. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. 5 पासून आम्ही जाणीतले उसारया 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. Psalm chapter 10 verse 17. सर्वेस्परा दुबळ्या धाकट्याचे मागणे तूं आयकताय तांच्या काळजाक तूं बोळ दिताय तांकां तूं कान दिताय. Psalm chapter 16 verse 5. सर्वेस्परा तुंस मुझे दायज तुंस मुझे पात्र तुझ्या हातांत आसा मुझे अदृश्ट. Psalm chapter 17 verse 8. तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख तुझ्या पाकडेच्या सावळेन म्हाका लिपय. Psalm chapter 31 verse 24. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा.
Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्परा हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच आलसोना. Praise the Lord. Hallelujah. I am Xavier. I would like to share 3 testimonies. First, I was looking for a job from last 1 year, but I was not able to secure a job even after giving many interviews. Then I got in touch with Brother Prakash and his team. It was in the month of July 23 that I attended the Thursday counseling, and he gave me the word of God, Zechariah 2:5. The Lord has promised that He Himself will be a wall of fire around the city to protect it, and that He will live there in all His glory. I kept repeating the word of God, and a miracle worked in my life. I got an interview call within 8 days. Now I have got a job with a good package. All praise and glory to Jesus. My second testimony. I and my brother were suffering from dust allergy. I had put a petition to Divine Mercy team and received the word of God. Jeremiah 17:14. Heal me, Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved, for you are the one I praise. We kept repeating the word of God and started taking part in the adoration. Now we are healed from the sickness. All praise and glory to Jesus. My third testimony. My dad was suffering from severe back pain. He had this pain from last 2 years. I then sent a petition to Divine Mercy team, and they gave me the word of God. Now my dad is free from back pain. All praise and glory to Jesus. I also would like to thank Brother Prakash and his team in a special way for praying for me and my family. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव मँगलोर तावनू. हांव एक आमचे नेबर रिलेटिव्हची ताचे थंय जाल्ल्या बरेपणाक एक साक्ष दिवंक आशेता. ते एकले हिंदू भयण जावन आसले. ताका दुसऱ्या भुरग्याक ताका डिलिव्हरी जाताना ताका फीट सुटून BP लो जावन ताका हॉस्पिटलांत ICUन शिफ्ट केल्ले. ताका ताचे कंडिशन मस्त पाड आसली. ताका डॉक्टरान 24 hours टायम दिल्लो. तांच्या घरची तेदळा मस्त आकांतांत आसली. तांचे बसत आमी 3 वरांच्या मागण्या वेळार हांव मागोन आसली. ते बरेपण जाल्ल्या वेळार हांवें साक्ष दिता म्हणून बसयले. ते दाडा ताका एक 3 दिसा उपरांत ICUंतल्यान ताका वॉर्डाक शिफ्ट केले. 1 हप्त्या उपरांत ताका डिस्चार्ज जाले. आतां ते बरें आसा. तशेंच ते कोंडनिया देवा काळजांत हांव अर्गां दिता. तशेंच आमकां बायबलाच्या उतरांतय आनी मागण्यांतय आमचो भावार्थ सडयल्या ब्रदर तुमकां. तशेंच आमी केदाडे पेटिशन घाल्ल्या वेळार आमकां देवाचें उतार दान आमकां बुजोवन दिवचें. तुमच्या एंटायर टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. दोळे एगडे आमची तांपया. मगाळ जेजू आयचो दीस तुजे थंय रावून यथेश्ट फळ जोड दिवंक म्हाका करपा लाय जेजू. जेजू तुजे थंय रावलो कोणूच व्यक्ती निराश जावना. तुजे थंय रावलो कोणूच व्यक्ती अन्यायाक सांपडोना. तुजे थंय रावलो कोणूच व्यक्ती वायटाक आज सांपडोंक ना. कित्याक तुजो सामचो आदार जावन आसाय. सगळें तुज्या स्पिरिटान तुज्या पदवेन तुज्या कृपेन आमकां बोल. सगळ्या बंदडा बंद कडेन सुटकला पळय काळोखाच्या पदवेतावन आमकां निवार. आयचे दीस हातागलचे म्हाका आशिर्वादीत कर जेजू. एक नवें जिवीत आज म्हाका रचून दी. आज नवें जिवीत आज म्हाका फावो कर म्हणून तुज्याले परत मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी एनोस केल्या प्रमाणे ह्याच सोमारा 30 ऑक्टोबराच्या सेंट अँटनी चर्च वोकोला त्या सुवातेर 7:30 ते 9 वरां विशेष आराधन भुरग्यांक तरणाट्यांक आनी पिडेस्तांक वडिलांक आपोवणे वत्तायचे. इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश दोनी लँग्वेजीत आसतले. म्हज्या मोगाच्यान सोमारा मंगळार बुधवारा बिकानेर कडेन ह्यूज कन्वेन्शन आसलें. हजारो लोक त्या सुवातेर जमोन आसलो. तुमी कितले उपास केला आनी कितले तेरसांनी मागणें केला. तुमी त्या खातीर तुमच्या जण एकल्यान त्या सोमेची आशिर्वादां बेसांवां कृपा तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाच्या सहसंदेचे देव येवं दी. सदांच एंटायर डिवायन मर्सी टीम तुमच्या खातीर आमी सदांच मागताले. हांव तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू नोव्हेंबराच्या 1 तारखेर हॉलिडे जावन आसा. लोगोस रिट्रीट सेंटर बँगलोर. लोगोस रिट्रीट सेंटर बँगलोर 1 दिसाचें मांडावळ अर्गा वाकाणी शिकोवण मेसेजचें बलिदान आनी विशेष आराधन
हांव फादर फ्रँकलीन फादर जोस आनी सगळे त्या स्वता आसतली सकाळीं 9:30 वरां तावन 5:30 वरां पर्यंत कोंकणी ट्रान्सलेट कन्नडा ट्रान्सलेट कोंकणी दोनी लँग्वेजींत आसतले. तशेंच म्हज्या मोगाचें नोव्हेंबर 4, 5, 6 उडास्तवरां उडपी DSCCंत आसल्या जाणेकल्या बाबण्याक एक रितीरेची एक मांडावळ ही जावन आसा नोव्हेंबर 4, 5, 6 म्हज्या मोगाचें न्हू सांत विशेन पावलाची फिरगस कटपाडे उडपी DSCC जावन आसा कटपाडे त्या सुवातेर सांत विशेन पावलाची फिरगस 3 दिसाची एक विशेष रिट्रीट त्या सुवातेर मांडून हाडला. दयाकर म्हणजे सांगा एकामेकाक माग्या रितीरे खातीर हर एक लोकांनी आमी येवकरिस्तान जेजू अनुभव करूंक ताचे उतरांनी बळवून जावंक सर्गीची ग्रेस काय आमी सदांच आशेल्ली आमी जावया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव दुबयतावन उलयतां. पयलें देवान म्हाका केल्ल्या सबार उपकारांक काळजांत हांव अर्गां दितां आनी म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या फॅमिलीक दोळ्यांक इन्फेक्शन आशिल्ले वरवीं दुबय येवंक एअरपोर्टान मस्त प्रॉब्लेम जालें. कितले आमी रिक्वेस्ट केल्यारी तांणी ट्रॅव्हल करूंक जायना म्हणलें. हांवें वर्ड ऑफ गॉड जोशुआ 1:9 कंटिन्युअस रिपीट केलें आनी ट्रॅव्हल करूंक जाल्यार टेस्टमनी दिता म्हूण बसयलें. तशें लास्ट 30 मिनीट आसतना तांकां बोर्डींग करूंक सोडलें आनी तीं बऱ्यान दुबय येवन पावलीं. देखून हांव धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. थँक यू जिजस. लव यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया. हालेलुया. हांव म्हजी साक्ष दिवंक शेतां. पोर मुलगी मागण्याच्या टायमार ब्रदरान सांगलें कोणाक गांठ आल्यार ताचेर हात दवरा म्हणून. म्हाका पेंगटान ती गांठ आसली मात्र हांवें तें चिंतूं ना ती म्हजी गांठ म्हणून. ताचेर दूख कठीण आसली हात दवरले तत्सनांत गूण जालें. आतां म्हाका येना. हात एक बावलो दावो मस्त दूख आसलो सुजोन इतलो मोठो जाल्लो तेची दूख ना. आतां बरीं जालें हांव. पेंगटार मस्त एलर्जी पडटले कोरोज जवलो पाले ते ना गूण जालें. थँक यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ब्रदर प्रकाशक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करून दी म्हणटा. हांव मँगलोरतावन उलयतां. म्हज्या UK आशिल्ल्या दुयेची साक्ष दिवंक आशेतां. ताका आज ड्रायव्हिंग टेस्ट आशिल्ली. तें मस्त भियेल्लें आनी टेन्शनार आशिल्लें. देखून हांवें ताचे पसून मस्त मागोवंक सुरू केलें. कीर्तन 130 वर्स 1 and 2 उडास जाल्ल्या बरी रिपीट करनंत आशिल्ली आनी तें जर तर फर्स्ट एटेम्प्टान पास जाल्यार टेस्टिमनी दिता म्हूण सांगलें आनी तें पास जालें. इतलो व्हडलो उपकार केल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका सुमयान जेजू. होगलाप तुका सुमयान जेजू. स्तुती तुका सुमयान जेजू. आराधन तुका सुमयान जेजू. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाच्यांक सर बरें मत. हांव कुडियारतावन उलयतां. म्हज्या 3 वर्सां प्रायेच्या नातवाची साक्ष दिवंक आशेतां. ताचीं बोटां बागलाच्या इड्यान पडोवन नाक्षेचें मांस भायर येवन मस्त रगत आयलें प्लस नाक्षेकी बरो मार जाल्लो. ताच्या बोटाचें मांस फाटीं घडसून नाक्षी मरना जावंक मागलें. म्हजो नातूय जेजू कडेन म्हणालो जिजस डू मॅजीक अँड मेक माय फिंगर फायन. सगळें सामान जाल्यार साक्ष दिता म्हूण बसयलें. तशें जेजून ताच्या बोटाचें मांस फाटीं घडशिलां आनी नाक्षी मरनासतना समा वाडोवन आसा. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. प्रेज यू जिजस. लव यू जिजस. एडोर यू जिजस.